शिवाय तुमी म्हणटाले की गृह आधाराचे पयशे येवंक ना म्हणून तुमकां लोकांचे कॉल येता म्हणून. पळय कितें आसा हें न्हू EWCD डायरेक्टर जी वुमन्स एंड चायल्डची डायरेक्टर आसा आनी जे हे पळय स्कीम आसा गृह आधाराची जी बायलांक अलॉट केल्ली आसा सरकारान 1500 जे बायलांक मेळपाक जाय. सरकारान हेज्या पयलीं सांगलेले फाटीं की 1500 आसा तो 2000 करता म्हणून. हांव सरकाराक एक विचारूंक सोदतां, हांव प्रमोद सावंत जे आमचे हॉनरेबल चीफ मिनिस्टर आहा तांकांय हांव विचारूंक सोदतां की हे बायलांचे पयशे जे तुमी दिता म्हणटा, आतां तुमी लास्ट जेन्ना फंड घातलेले तेन्ना गणेश चतुर्थीच्या टायमाचेर तुमी बायलांक हिंदू बायलांक तुमी जावं हिंदू जावं कॅथलीक सगळ्या बायलांक तुमी महिलांक तुमी हे पयशे घातलेले 1500. तेन्नासून आयज पर्यंत बायलांक 3 म्हयने जाले गृह आधाराची सबसिडीचे जे पयशे येता ते आजून पर्यंत बायलांक येवंक ना म्हणून आमकां बायलांचो जायत्या महिलांचो आमकां कॉल येयल्लो आसा. सो हांव सरकारा कडेन हांव सांगूंक सोदतां हे महिलांचे जे तुमी स्कीम काडल्या हे गृह आधार म्हणजे घरांतलें संरक्षण करपाक तुमी जे पयशे दिता, जेन्ना एक बायलांक आधार आसता हावज होल्ड सांबाळपाक, बायलांकूय खंय तरी मोटिवेट करपाक ही स्कीम जी तुमी अलॉट केल्ली आहा, आयज ह्या बायलांक पयशे टायमार कित्याक पावना? कितें आसा आयज हो सरकार महिलांक संरक्षणाक हे पयशे जर दिवपाक पावना आनी हे टायमार जर बायलांक हे पयशे दिना जाल्यार हो सरकार महिलांक लागून कितें करपाक सोदता? हांव सरकाराक एक विचारूंक सोदतां, तशेंच आमच्या प्रमोद सावंताक, तशेंच EWCD डायरेक्टर जाता तितल्या बेगीन ह्या बायलांक तुमी स्कीम काडलेली आसा ती गृह आधाराचे कितें 1500 मेळटा तो बायलांक तुमी जाता तितल्या बेगीन दिवचो. हांव सरकाराक एक रिक्वेस्ट करतां आनी बायलांक तुमी रेगुलरली म्हयन्याच्या म्हयन्याक हे पयशे दिवचे. लास्ट टायम तुमी सांगलेले बँक कोणाच्यो बँकी मत जाल्ल्या कारणान सिंडिकेट बँकी कॅनरा बँकी जाल्ल्यो तेन्ना ह्यो बँकांचे तुमी IFSC कोड चेंज जाल्ल्या कारणान बायलांक पयशे घालताले ते रिटर्न डायरेक्टर आमचे डिपार्टमेंटाक वयताले. तेही पयशे बायलांचे 6 म्हयन्याचे ब्लॉक जावन उरलेले आसा. ते सुद्दां बायलांचे पयशे तुमी दिवचे. हांव सरकारा कडेन रिक्वेस्ट करतां. देव बरें करूं.